सावियो, कितें आसा साश्टीची अपडेट? आयज जेन्ना आमी मडगांव गेले जाल्यार जो ट्रॅफीक आसलो तो पळोवन दिसतालो सर की कर्फ्यू ना म्हूण. इतलो ट्रॅफीक की लोक आतां सामको अननेसेसरी भायर सरपाक लागला असो दिसता. सारकें हेवी ट्रॅफीक आसलें रस्त्याचेर. तर तशेंच आमी हें पळयलां की जायतीं दुकानां जीं एलावड ना ती बी ओपन आहलीं. सो मागीर Margao police had to act and take action against them आनी ती तेणी बंद करपाक लायली सर. तशेंच कोविडाची अपडेट सांगची म्हळ्यार चिन्मय मिशन जे आसा ते एक ऑर्गनायझेशन, ते बरें काम करतात कोविडाच्या टायमार. तेणी आयज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक जायत्यो गरजेच्यो वस्तू दिल्यो, जशे भाशेन oximeter, digital blood pressure meters, glucometers, glucometer strips, insulin syringe, अशे जायत्यो वस्तू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक भेटयल्यो. सो तशेंच आयज Goan Seafarers Association of India न्हू, तांणी तारवटाचे प्रश्न सॉल्व केले म्हूण गोवोरमेंटाक वाखाणलो सर. म्हणजे लायक तांकां आतां विदीन 28 डेज दोनूय डोस वॅक्सिनाचे घेवन जाता जाल्यार परते बोटीर वचपाक मेवतलें. तर तशेंच कितें जालां, आतां जे गल्फ रिटर्न आहा न्हू, तेणी एक डिमांड केला की तांकांय बी तेचे तेच भाशेन 28 डेजान दोनूय वॅक्सिन दिवची म्हण. तेंचे मनान आहा, जरी जर हाल्यां गल्फाक तेंचे फ्लायट ओपन जाले वो तेंच्यो कंपनीज आसा ते आपयले जाल्यार तेय दोनूय वॅक्सिन घेवन रेडी आसतले अशें तांकां जाय. सर, बाकीची कोविडाची अपडेट सांगची म्हणल्यार सर, जशे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सर आयज only 165 patient asymptomatic treatment घेतात. 403 बेडां एम्प्टी आहा सर आनी आयज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान फकत एकूच डेथ जाले. सो सालसेताची कोवीड अपडेट सांगची म्हणल्यार मारगांव आनी फातोर्डा ज्यो केसीस एक्टीव आहा त्यो आहा 480, बार्ली आनी कुंकोली सर 180, कांसावली 240 आहा, चिंचिनी 102, कुर्तोरी 140 केसीस आसा, लोतोली 190 केसीस आसा आनी नावेली सर 147 केसीस आसा. Thanks, thanks a lot, Savio.